आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सूर्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकभोग तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाल बाबा कळ्ळेलो आयचे परबेचो विशय बागयोन आनाचे देखील जेजूचे गोवाय जावया. आना हिब्रू भाशेन हा नाम म्हणजे कृपा हो उपकार. आमच्या अंतरात पडल्यार तिका तांबडे आनी हिरवे नेसनान न्हिदयलोली दिसती पडटा. तांबडी आनी हिरवे मोग आनी जिवीत खुणायता. परंपरेन प्रमाणे 7 आना वाजली आशिल्ली. हाका लागून सांत ज्योती आनी आनान मागणे आनी उपास केलो आनी तांकां तांच्या नमनीक जिविताक लागून जेजूची माय मारिया पातका विणें चलवली. तर 7 आना जावन आसा पात्रोन आंकवार चलयांची, पोतिनीची आनी शामायांची. ती आमकां अलावलेकारांक एक आवयची आनी शामायची खुणा जावन आसा. तीच आमची पात्रोन. आमकां सदांकाळ राखता आनी वायटांतली निवारता. तर ही सगळी कल्पना आमच्या मनात दवरून मिसाचे बेटेंतल्यान आनी 7 आनाचे मजतीन आयच्या काळार आमी जेजूचे खरे गोवाय जावन आनी कोरोना व्हायरस हे पिडेंतली आमकां सगळ्यांक राखून आनी सांबाळून बापाची कृपा आमकां सगळ्यांक हे पवित्र मिसाचे पेटेंतल्यान मागुया. मोगाच्या इश्टानो, आयज आमी खुशाल आसा किरीत भाशेन सगळीं ओलावलेची फिरगोसकारां. कारण आयज आमची आस्कारी, आमची पात्रो भाग्योन आनाची जावन आसा पळो. आनी ताकाच लागून आयच्या फेस्ता दिसा सेवाधर्मीक रितीचो आमी विशय विचून काडला तो म्हणल्यार भाग्योन आनाचे देखील जेजूचे गोवाय जावया. हो विशय ह्या वर्साच्या आमच्या मौळीक विशयाचेर तुमी म्हजे गोवाय ह्या विशयाचेर आदारलेलो आसा. तर आयच्या काळार आमी ह्या संवसारांत क्रिस्ती भावार्थी कशी आमची भावार्थाची यात्रा चलता आसतना भाग्योन आनाचे मोजोती आमच्या उतरांतल्यान पुण्यांतल्यान जिवितांतल्यान जेजूचे जिवे गोवाय आयच्या काळार आमी जावूंक आमकां जण एकल्याक बापाची कृपा आनी घोडाय ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान आमी मागुया. आनी जायते फावटी भाग्योन आनाच्यो जायते आमी परबो, जायते नवेनांनी आमी वांटो घेतला. पूण तिचे भाशेन उतरांतल्यान पुण्यांतल्यान देवाची गोवाय जावपाक आमी चुकल्या. देखून ह्या वेळार मिसाचे सुरवातेक आमच्या चुकीचे पातकाचे आमी देवा लागीं भोगसोनेन मागुया. हांव पातकी स्वर्गवेला देवाक आनी तुमकां भगवान भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनात चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें सारकी कागां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. देवा स्वताक घेवन सदांच सवाले सगळे देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळे स्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. Sonia,
आमच्या कॉलावरींच्या फिरगोजकरा पासत आमी केटयता जावं हांगासर आसात जावं परदेसांत वावर करतात तांकां देवान राखूंक सांबाळूंक तांच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद घालूंक तेच भाशेन आख्खो संवसार कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून भिरांतीन जियेता तर सांत तानाचेर मजती ही मारिकार पिडा पयस जावंक ह्या मिसांतल्यान आमी मागता प्रार्थुया सर्वेस्परांच्या पुर्वजाच्या देवा भाग्योदानाक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवय तूं हे केली तिचो आनी आमच्या जोडेंतल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिन वाचताव तिच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्याक पाळो दिवून उदार मनान तयार करून आनी तुवें तुजे पोरजेक भासायलोनी सोडून आमा सोमेस्तांक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोमे पवित्र आत्म्याच्या फळांची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सिरियाकाच्या पुस्तकावेले वाचप आता ना वसत्या मनशांक आनी पिणके फाटल्यान पिणका आमच्या पुर्वजांक वाकाणूया हे मनीस दोयाळ उदार काळजाचे मनीस तांचे प्रमाणीक कोण्याचेर विसर पडूंक ना तांचे दायज तांचे सोस्ती लागीं तोपता आनी तांची गिरेस्ताय तांच्या नातवांक वंटुवांक उरल्या तांची सोसूत कोराराक तीर रावली आनी तशेंच तांकां लागून तांच्या भुरग्यांची भुरगीं तांची सोसूत सासणांक दोगतली आनी तांची मोहिमा पालोवन वेची ना तांच्यो कुडी सवस्तायेन निखिपिल्यात आनी तांची नांवां पिणकेचे पिणके जिवींच आसात सगळ्यो पोरजा तांची जानवाय परगडटल्यो आनी सभा तांची कीर्ती गाजयतली देवाचे उतर ये देवाचे बरोबर आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाच्या शिवासो परतून म्हणुया सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाच्या शिवासो तुजे सोस्तींतल्या एकल्या तुज्या पदाक तुज्या शिवासोणार बसयतलो अशें सर्वेस्पराक सोबत घेवन दाविदाक उतर दिल्लें उतर तो मोडचो ना जबाब सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाची शिवासो खरेंच सर्वेस्परान सियोन शार विचून काडला तेंच ताका जाय आपलें ठिकाण करूं हांव हांगा सदांकाळ जियेतलो हांगा म्हजें विराट करून हांवें येवजिलां जबाब सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाची शिवासो थंय दाविदाक बोडवून सोंसोन हांव उजयतलो आनी म्हज्या मागलोल्याचो दोरचो दिवो पेटोवन सांबाळटलो ताच्या दुस्मानांक लोजेक घालतलो पूण ताचेर म्हजो मुकूट परजळटलो जबाब सर्वेस्पोर ताका दितलो ताच्या बापाय दाविदाची शिवासो
क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोया. जेसून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव खोली दाखवेन आनी म्हजो बाप गुलवाडी. म्हजें सगळें फोडां दिना तो दर एक फांटो तो कातरून उडयता, आनी फोडां दिता तो दर एक फांटो ताणें अदीक फोडां दिवचे खातीर तो पेंडटा. हांव तुमचे लागीं उलयला त्या उतरां वरवीं तुमी नितळ जाल्यात. म्हजें सगळें रावात आनी हांवूय तुमचे सगळें रावता. फांटो दाख वेतेक लागून रावल्या शिवाय ताच्यान आपशीं फळां दिवंक जायना. तशेंच तुमी म्हजें सगळें रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायना. हांव दाखवें, तुमी फांटे. जो म्हजें सगळें रिगून रावता आनी जाचें सगळें हांव रावता तो सुबांक फळां दिता. कित्याक म्हजे विरेक तुमच्यान कांयच करूंक जायना. कोणूय मनीस म्हजें सगळें रिगून रावना जाय जाल्यार तो एका कातरून उडयलेल्या फांट्या सारको सुकता. असले फांटे जमा करता आनी उज्यान उडयता आनी ते लासता. तुमी म्हजें सगळें रिगून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सगळें रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. तुमी सुबांक फळां दिवची आनी म्हजें शीस तुमी जावचे, ही म्हज्या बापाची महिमा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भयणी भावांनो, आयज व्हडा कुशळटायेन आनी भक्तीपणान आमी आमच्या आस्कारीन भाग्योन आनाची परब समारंभून एकठांय जाल्या. दुसरे वाटेन आयचो दीस आमकां एक भावार्थाचो दीस, कित्याक आयच्या दिसा 1985 वर्सा हो आमचो गांव फिरगोस म्हूण स्थापली. तर आयची परब आमकां ताचोय उगडास करता. आयच्या सेवा धर्मांत आमी हो अक्ताबरीक विश्व विचून काडला. भाग्योन आनाचे देखीन जेजूचे गोवाय जाल्या. प्रितीच्या भावा भयणांनो, ह्या आख्या गौडीक वर्सान तुमी म्हजे गोवाय हो विशय ही जेजूची उतरां परतून परतून आमच्या कानार सारता. ह्या विशयाचेर जायतो आमी नियाळ केला. हो विशय आमकां इतलो म्हत्वाचो, ताका लागून ह्या आख्खे गौडीक परस कोण भाशेन आमच्यान जेजूचे गोवाय जावंक जाता तें आमचे मुखार, आमच्या दोळ्या मुखार पवित्र सोबेन दवरला. कोणें जेजूचो गोवाय जावंक जाय दर एका बाप्तिस्म घेतलेल्या क्रिस्ती भावार्थ्यान आपल्या बेसा प्रमाणे जेजूचो गोवाय जावंक आपयला. खंय काय आमी गोवाय जातल्या आमच्याच कुटुंबान, आमच्या समुदायान, आमच्या शेजाऱ्यान, आमच्या गांवांत, आमच्या फिरगोचेर, समाजान जी ओनीत वसता थंय आमी जेजूचे गोवाय जावंक आमकां आपयल्या. कशे भाशेन काय आमी जेजूचे गोवाय जातल्या? न्हय फकत उतरांतल्यानूच, पूण आमच्या जिवितांतल्यान, आमचे देखीबोध जिवितांतल्यान, क्रिस्ती जिवितांतल्यान आमी जेजूचे गोवाय जावंक आमकां उलो मारला. भावा भयणांनो, ह्या गंभीर परिस्थितीक लागून आयज जेन्ना ही परबेन आमी घरा आसता, एक फामील कशी वांटो घेता तेन्ना आमचो नियाळ आमी कोण भाशेन आमचो कुटूंब, आमचे क्रिस्ती कुटूंब जेजूचे गोवाय कशें करतल्या हाचेर आमी नियाळ करया. आनी हो आमचो नियाळ फुडें व्हरून एक म्हजो अणभव तुमच्या मुखार दवरता. जेन्ना रायतूरचे सिग्नारीन हांव म्हजी आकांडी करतालो तेन्ना आमची SSPP म्हूण संस्था आमची आसली आनी संस्थेच्या वांगडी कशे आमी सिग्नारीज आमच्या सोर भोंवतणी आसतल्या जावं ती गोरी जावं ती
दुर्बळ जावन ती पिडेज व कसल्या आडखळीक सांपडलेल्या भावा भयणां तांच्या कुटुंबाक आमी भेट करतल्या आनी असलोच एक कुटुंब आमी भेट करतल्या ह्या कुटुंबांत घोव बायल आसली ताचे 2 पूत आसले आतां ही कुटुंब तुमचे मुखार हांव दवरता हो कुटुंब ही घोव बायल जायत्या वर्सांनी तांकां एक भुरगो जल्मलो आनी हो भुरगो एक आमी म्हणटा डिफरंटली एबल्ड असो जल्मलो ताचे उपरांत परत ती आवय एका पुताक जल्म दिता आनी दुसरोय भुरगो अशेच परिस्थितीन जल्मला दुसरोय भुरगो डिफरंटली एबल्ड म्हणून जल्मता आनी दोगूय पुतांची परिस्थिती सारकी गंभीर एकल्याक दोळ्यांनी दिसना ताच्यात उलोवंक जायना जाल्यार दुसऱ्या पुताक मोदें मोदें मोडणें मारता तो दोनीर पडटा ताका धरून ताचे बरोबर 24 वरां आवय बापायन रावचें पडटा बापूय परदेसांत वाव करतालो आनी ही आवय एकलीच आसून ह्या दोगांय पुतांक तिणें वाडयलें पूण जेन्ना हे दोगूय पुतांक तिच्यान एकट्यानूच सांबाळ करूंक जायना तेन्ना हो बापूय परदेसांत आपलो वाव सोडून घरा आपले पोतेनीक आदार दिवंक येता आनी आमी जाणो असली गंभीर परिस्थितीन जियोप सोंपें न्हय आनी निराशीपण जिवितांत भितर जाता तेन्ना हो बापूय निराशीपणान सगळे असले वायट चिंतनां मनान येवन सोऱ्याचो गुलाम जाता बरोच सोरो येता आतां बायलेन ह्या दोगूय पुतांची सेवा करूंक जाय दोगूय पुतांक पळोवंक जाय त्याच बरोबर ह्या घरकाराची सेवा करूंक जाय पूण जितले फावटी आमी ह्या कुटुंबाक भेट करताल्या केन्नाच ही बायल गुणगुणास नासली वो घरकाराचे वायट खबरो सांगनासले वो हे आपल्याक कित्याक जालें असली कांयच चिंतना तिच्या मनांत येनासली पूण मोगान तिणें आपल्या दोगूय पुताचे आपल्या घरकाराची सेवा केली थोड्याच वर्सांनी घरकाराचो सोरो चड जावन घरकार सोंपता आनी हे वेळार ही अस्तोरी एकसूरपणान भितर सरता एकल्याच्यान तिणें आतां ह्या दोगूय पुतांचे जे आतां वाडल्यात जे आपले तरणाटे पिरायेर पावल्यात तांची सेवा करची पडटा ह्या वेळार ती चिंता आपल्यान कशें म्हूण तांचो सांबाळ करूंक जाय कोण आपल्या आदाराक ना आनी अशेंच आमचे सिग्नारीचे वडील आमचे SSCBचे वडील चिंताले ह्या भुरग्यांक आमी कशे भाशेन आदार करचो खंय म्हूण तांकां घालचें पूण ही आवय ह्या भुरग्यांक सोडून दिनासली त्या वेळार तिच्या आदाराक तिची एक इश्टीण येता आनी हे इश्टिणीक असलोच एक पूत आसलो तिचोय पूत डिफरंटली एबल्ड पूण तिचो पूत मातसो बरो आसल्यार ती तोच अणभव जो तिका आसलो तो त्याच अणभवान ती हे भयणीक आपल्या आदार दिवंक येता कांय बरी गोवाय भितरली ही दोनूय हो कुटूंब आनी अस्तोरी आयज आमकां आमच्या दोळ्यार पडटा प्रितीच्या इश्टानो आमचे सोद भोंवतणी कितली असली कुटुंबां आसतली आपले जिवितांत आसलेल्या अवघड परिस्थितींत आपल्या जिवितांत आसलेल्या कश्टां उदेशी आपल्या जिवितांत अणभवलेल्या गरीबसाणी व हेर आडखळी मध्ये ती निराशीपणान मरना जेजूक चिटकून रावन जेजूचे गोवाय जातली कुटुंबां आसात दुसरे वाटेन थोडी कुटुंबां आमकां आसतली जी थोडे क्रिस्ती तत्वां मुद्द्या प्रमाणे जिवन चुकल्यात क्रिस्ती गोवायकी दिवन फाटीं सरल्यात आयज ही परब करतना आमी आमच्या दर एकल्याच्या कुटुंबाचेर लक्ष मारया आमी आमचो कुटुंब जेजूचे गोवाय जातले कुटुंब केल्याक केले जाल्यार देवाक आर्गां दिवया आनी जर तर आमी फाटीं पडल्यात कितें चुकलां जाल्यार वा कितें उणें जालां जाल्यार आयचे परबे सुमयार अदीक जेजूचे गोवाय जातले कुटुंब करून आमी वावरूंक प्रयत्न करुया आयज आमी भागवंत आनाची परब समोरता पवित्र सोबेत भाग्यवंतां स्वता भक्तां आमच्या दोळे मुखार आनी ते आमकां तांकां आमी व्हड मान दिता आमी तांकां मान दिता कारण ती आमचेच भाशेन मनीस पूण आपल्या जिविताचे परिस्थितीन ती देवाक मानवली संत भक्तांच्या जिवितांत बडे आव्हानां नासली काय तांच्या जिवितांत प्रश्न
तांकां वायट परिस्थितीन फुडो करचो पडोवंक ना, तांकां मरणान लेगून फुडो करून पडोवंक ना. व्हडलो बाबा भयणीनो आनी हातूंतल्यान ती जेजूक धीर रावली. असले परिस्थितीन जेजूक गोवाय दिली आनी हाका लागून ती देवाक मानूंक लागली. आनी आयज आमच्या दोळ्या मुखार आमच्या आस्कारेन भाग्योन आना. गोडे पवित्र पुस्तकांत आमकां आनाची आनी तिच्या पती भाग्योन जोखीची खबर मेळना. पूण आमी म्हणटात एपोक्रिफल बुक्स जे शुभ वर्तमानांत आमचे पवित्र पुस्तकांत मानून घेवंक ना. त्या पुस्तकांत अदीक करून भाग्योन जाकोबान बरयलेले शुभ वर्तमान द गॉस्पल अकॉर्डिंग टू जेम्स हातूंत भाग्योन आना आनी जोखीची खबर आमकां मेळटा. कोण काय भाग्योन आना आनी जोखी? ती गिरेस्त कुटुंबांतली देवाचे विनंतीन बोलवली मनशां, बाबांची मनशां ती धर्माचे रिती कायदे ती पाळटाली. पूण तांच्या कुटुंबान तांकां भुरग्याचे देणे नासले. आनी भावा भयणांनो, त्या काळार जुदेवामध्ये जरी तर खंयच्याय कुटुंबाक भुरगे ना जाल्यार तांचो समज आसलो की ह्या मनशांनी ह्या घोवा बायलेक कसलें तरी व्हडलें पातक केलां आनी हे पातकाची खास कशी तांकां भुरगे ना. असल्या वायट अणभवान असले समाज तांकां वायट नदरेन पळयताले. असल्या संदर्भात भाग्योन आना आनी जोखी आपल्या भावाक हालयना, पूण अदीक करून आपल्या भावाक थीर करता. देवाच्या एकवटान ती जेता, मागणें उपास करून ती देवाक मानवलेली जाता. आनी देव तांच्या ह्या बऱ्या जिविताचेर आशिर्वाद घालून तांकां भुरग्याचे देणे फावो करता. आनी हे भुरगे मुखार बाबा भयणांनो आमची भाग्योन अंकवार मालिका. आनी भाग्योन आना आनी भाग्योन जोखी बरोबर हे आपल्या भुरग्याक बरे देखीन बऱ्या गुणांनी वाडयता. देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान तिका वाडयता. भाग्योन आना एक आंगवण केलोली की आमकां त्या शुभ वतान मेळटा. जेन्ना जे भुरगे तिका जल्मता ते वाटतोच ती देवाक भेटयतली म्हूण. आनी भाग्योन आना आनी जोखी अंकवार मारे आख्खे जिवीत भर देवाक भेटयता. प्रितीच्या इश्टांनो, आयच्या वाचपांनी आमी नदर मारया. आयचे पयले वाचप सिराकाच्या पुस्तका वयले वाचप. आतां हे वाचप समजून घेवन आनी मातशें ह्या पुस्तकाचो संदर्भ, ह्या पुस्तकाचो कॉन्टेक्स्ट जाणून जाल्यार बरें. हो बरोवपी सिराकाच्या पुस्तकाचो बरोवपी ह्या काळांत बरयता जेन्ना जुदेवाचे ग्रीक अधिकार चलयताले. ग्रीक सेल्युसिड्स हो जोमो जुदेवांचेर अधिकार चलयताले आनी हो ग्रीकांनी तांचेर दारुणायेन टॅक्स घाल्लो. आनी ह्या घाल्ल्या टॅक्साक लागून जायतो जुदे लोक, जायतीं कुटुंबां तुफान आव्हान भितर सरली. लोक अदीक आनी अदीक गरीब जावंक लागलो. असल्या वेळार जे जुदेवांमध्ये आसलेले भावपणाचो एकचार, जे कुटुंबीक मूल्य आसली ती बिगडत वचूंक लागली. कुटुंबाचो एक वांगडी गिरेस्त जाता जाल्यार तो आपल्या दुसऱ्या भावाक आदार दिवंक फाटीं सरतालो. अशें तांचे मदें हो वेगळोचार, गरीब गिरेस्तांचो वेगळोचार वाडत लागलो. कुटुंबीक मुल्यां एके भाशेन तुफानाक सांपडली. कुटुंबीक मुल्यां एके भाशेन नोकय जावंक लागली. दुसरे वाटेन जुदेवांचे तरणाटे हे ग्रीक कल्चर जे भितर सरता ताका बली जावंक पडले. ग्रीक कल्चर तांणी आपणायलो आनी हो तांचो जुदेवांचो कल्चर, जुदेवांची शिकवण जी आसली ती हळू हळू करून सोडूंक लागली. आनी असल्या वेळार सिराक पुस्तकाचो बरोवपी तांकां उगडास करता, तुमकां देवाची जाणबाय फकत जुदेवाच्या धर्मान, जुदेवाच्या तोरान मेळटली. आनी आयच्या भागांत जो आमी वाचता बरोवपी तांकां तांच्या पुर्वजांचो उगडास करता. घडये हो लोक आपल्या पुर्वजांक विसरलो, तांची नांवां तांकां खबर नासली, पूण परतून तो तांकां उगडास करता आनी कोण भाशेन ही तांची पुर्वजां शेगुणीत जिवीत जिवन आपले कुटुंबीक बुंद्या राखून सांबाळून देवाक मानवलेले जागे हो तांकां उगडास करता. आनी एके भाशेन हे तांचे पुर्वज जे आसले तांकां तांचे मुखार गोवाय कशें दवरता. आजच्या शुभ वर्तमानांत आमी नदर मारया.
हेचे शुभ वर्तमान जुआमाच्या शुभ वर्तमानांतलो 15वो अल्वेसवर आनी हांगा जेजू म्हणटा हांव बरी दाखले तुमी फाणटे प्रितीच्या इश्टांनो घोडेक आमकां दाख मेळ्ळी वा दाखा मोड्यान आमी घोडे चडशी पावूंक ना पूण जरी तर आमी एका दाख वेलीचें चित्र पळयलें जाल्यार आमचें लक्ष पयलें त्या फळांचेर येता दाखांचेर येता कित्याक दाखो वयर मांडवार जाता त्यो भोगल्यो आसतात पानांनी खांद्यांनी हो मांडो भोगलो आसा पूण गरजेची ते म्हणल्यार सकयल आसा ती दाखवे त्या दाखवेलीक पानां ना ताका कांयच फळां बी जायना पूण जरी तर आमकां दाखो मेळटल्यो जाल्यार ही दाखवेल गरजेची आनी आयज जेजू उरास करता आमच्या दर एकल्याच्या जिविताची दाखवेल जावन आसा जेजू जरी तर आमी जेजूक चिटकून रावना जाल्यार जरी तर आमी आमचें जिवीत जेजूक रिगून रावना जायत जाल्यार आमच्या जिवितांत बरी फळां दिवंक जायना जरी तर आमी जेजूचे गोवाय जातले जाल्यार न्हय फकत बेश्टे भायल्यान क्रिस्तांव कशी वो भायल्यान आमी जेजूक चिटकोन आसा अशें दाखोवन न्हय पूण आमच्या भितरल्यांतल्यान आमच्या आख्खे सोयम्यांतल्यान आमी जेजूक चिटकून रावन तेन्नाच की आमी जिवितांत बरी फळां दिवंक पावतले आनी बाबा भयणांनो आयच्या काळार जेन्ना आमचे सोर भोंवतणी ही पिडा पसरत येता जायती भिरांत उत्पन्न जाल्यार जायते आव्हानांक आमी फुडो करचो पडला जायते कुचांबळाय आमचे सोर भोंवतणी आसा जायते निराशेपण जायते मरण जायते काडूंक आमच्या जिवितांत ह्या काळार भितर सरता तेन्ना आयज आमी दर एकल्या क्रिस्ती भावार्थांनी आमच्या कुटुंबांनी जेजूक चिटकून रावन जेजू आमचे जिवीत बांदून हाडून आमच्या जिवितांतल्यान ही बरी फळां घेवंक पावूंक जाय प्रितीच्या इश्टांनो आयच्या ह्या परबे समयार आमच्या जिवितांत आमी कितें घेवन वचुया ह्या परबेचो फळ कसो आमच्या जिवितांत तुमचे मुखार हांव 4 मुद्दे दवरता पयले सुवातेर मागण्याची आनी देवाच्या जाणवायेन भरलेली मनशां जाल्यार मोगाळ भाव भयणांनो खंयचेय बागेंत आनाचें चित्र आमी पळयलें जाल्यार तिच्या हातांत जुदेवांचें पवित्र पुस्तक आसतलें आनी तिचे कुशीक भुरगें अंकवार मारिया आसतली एक आवय कशी ती आपल्या धुवेक देवाच्या मोगान देवाच्या जाणवायेन तिणें तिका वाडयली आमचे फिरगोचेन आमची इमाज जी आमच्या दोळ्या मुखार आसा खंयचो रित्या इमाजीन भागवत आनाच्या हातांत जुदेवाचें पवित्र पुस्तक आसा मोगाळ भाव भयणीनो काय बरी चाल आमच्या आदल्या आवय बापायची शाबाय शामाची आसली पयलीं आपल्या भुरग्याक देव दाखयताले हो पळय हो पळय जेजू आसा जेजू पाव कोर अशें आपल्या सुपुल्या भुरग्यांक ही बरी चाल शिकयताली आयज ही चाल पळोवन आमी आपणांक जाय आयज आमी आमच्या भुरग्यांक सगळें दिता संवसाराच्यो सगळ्यो वस्तू दिवंक आमी हार्पीत जाता आमी आमच्या भुरग्यांक जेजू दिला काय हो विचार आयज दर एकल्याक आमी करचो दुसरे सुवातेर सिराकाच्या पुस्तकान जो बरोवपी आयज त्या काळाच्या लोकांक आनी आमच्या लोकांक आमच्या पुर्वजांचे तांचे शेगोडी जिवीत तांच्या कुटुंबीक मुल्यांचेर लक्ष घालून आपयता प्रितीच्या इश्टांनो आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी आपल्या काळार काय बऱ्यो शेगुणां काय बऱ्यो चाली आमी आपणायलेल्यो आयज घोडेक आमी ते तांकां आउटडेटेड म्हणटांक जाय आयज घोडेक आमकां दुसरे कल्चर दुसऱ्यो चाली दुसरी परंपरा बऱ्यो लागल्यात जाय आयज घोडेक आमचे कुटुंबीक जिवीत जावं ते सिरियलाचेर मोटिवेट जाल्यात सिरियलांचो परिणाम मुवींचो परिणाम वेस्टर्न कल्चरान म्हणटा तांचो परिणाम आमच्या कुटुंबाचेर जाला काय आयज परत जे बरे तत्वां बरी मूल्यां बरे शिकून आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी आसतले ते परतून आमी हुस्कून परतून ते आमच्या कुटुंबांनी इम्बायब करून परतून आमच्या कुटुंबांनी ते घालून आमचे कुटुंब बरें गोवायचे कुटुंब करूया तिसरे सुवातेर मोगाळ भाव भयणीनो आयज जेजू आमकां सांगता तुमी जर म्हज्यान रिगोना जायत जाल्यार तुमच्या फळां दिवंक जायना आनी जो फाटो बरी फळां दिना तो कातरून उज्यान दासपाचो
आयज मोगाळ बाबा भयणीनो दर एकल्या क्रिस्ती भावांतल्यान दर एकल्या बाप्तिस्म घेवन जेजूक आपणायलेल्या मनशांक जेजूचो बोवाय जावंक जाय. कशी म्हूण आमी बोवाय दितले आयज दुसरो लोक आमकां क्रिस्तांव न्हय फकत आमच्या नांवाचेरूच न्हय फकत आमच्या चाली आमच्या परंपरे उद्देशीक न्हय फकत आमच्या न्हेसना उद्देशीक आमी क्रिस्तांव म्हूण धरून गरज पूण आमच्या बऱ्या जिवितांतल्यान आमचे बरे देखीक जिवितांतल्यान आमी गोवाय जावन आयज आमकां उलोवप. एकलो बरोवपी अशें म्हणटालो, प्रीच क्रायस्ट ऑल द टायम्स इफ नेसेसरी यूज वर्ड्स. दर एक वडेक जेजूक तोरवट कर आनी गरज जाल्यारूच उतरांचो वापर कर. प्रितीच्या इश्टांनो, उतरांचो वापर करचे स्वातेरूच आमच्या बऱ्या जिवितांतल्यान आमच्या शेगोणीक क्रिस्ती कुटुंबीक जिवितांतल्यान आमी जेजूचे गोवाय जावया. आनी चवथे स्वातेर मोगाच्या भाव भयणीनो, हे गंभीर परिस्थितींत आमी आसतना जेन्ना आमचे सर भोंवतणी भिरांत आसा, दूख पसरत येता, जायत्या जाणांच्या कुटुंबांत दूख भितर चला, कुटुंबाचे वांगडी हे पिडेक बोली जावन मरत वेता, तेन्ना अदीक आनी अदीक आमी गोवाय जावन आमकां उलोवप. फाटल्या कांय दिसांनी फेसबुकाचेर हांवें एक मेसेज पळयली आनी एक बायल एक मेसेज तिणें घाली आनी तिचो घरकार एके पिडेक लागून सोंपतलो. घोडेक तिचो आरोप दोतोरान नर्सीन ताचो बरो तो सांबाळ ताका बरें ते वखद दिता तें आमकां खबर ना. पूण ही बायल आख्या मेसेजीन दोतोरांचेर नर्सींचेर शिराक सोडटाली, तांकां वायट उतरां लेखताली, तांकां वायट मागताली. तेन्ना आनीक मनीस, क्रिस्ती मनीस हे बायलेक एक रिप्लाय घालता. तो म्हणटा, असल्या गंभीर परिस्थितींत, असल्या तुज्या जिवितांत आसलेल्या दुखा वेळार दुसऱ्यांक शिराक सोडचे स्वातेर तुजो जिवितांत हो दुखाचो अनुभव आसा, ताचो वापर कर दुसऱ्यांच्या जिवितांत असले दूख आयला ते ताका पुरो करूंक तुजो आदार दी. प्रितीच्या इश्टांनो, आमच्या जिवितांत घेतलेल्या अनुभवा उद्देशी कसले ते अनुभव जावन बरें वो वायट आमच्या जिवितांत आमी अनुभवलेल्या आव्हानांतल्यान दुखांतल्यान दुसऱ्यांच्या जिवितांतले दूख, दुसऱ्यांच्या जिवितांत आसलेले संकट, दुसऱ्यांच्या जिवितांत येतले निराशेपण नोपयत करून आमी आमचो आदार दिवया. आनी कांय बरो सोयीक आमकां ह्या दिसांनी दुसऱ्यांक असलेच वरवाशाचे आमी हात्यारां, वरवाशाचे धुमणे आमी जावन आमकां जायत्यो संद्यो मेळटल्यो, त्या संद्यांचो आमी बरो तो वापर करुया. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयच्या दिसा अख्ख्या भारताच्या भस्मांनी आख्खे पवित्र सभेक उलो केला. आयचो दीस मागण्याचो आनी उपासाचो. ही पिडा जी आमच्या देशांत पसरत येता, हे पिडेक लागून जायत्यो जीव आमी सेणटा. आमची मागणी खतखत्यान बापाक उबारून आयचो दीस मागण्या आनी उपासान सारून आमकां उलो केला. तर आयच्या दिसा काय बरें, आयज आमचे परबे दिसा होच थोडो आमच्या जिवितांत वेळ मागण्याक सारून कांय सॅक्रिफीस त्याग आमच्या जिवितांत आयच्या दिसा करून ही बरो अर्दीक अर्दाबोरीत करून आमी वावरुया. आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त जो एका कुटुंबांत जल्मलो, एका पवित्र कुटुंबांत जल्मलो, तो ह्या अंतरार हाजीर जातलो. ताणेंच भाग्यवन आनाक विचून काडली, हो ताचो पवित्र कुटुंब तयार करून ताचे कडेन मागुया, सायबा आमच्या दर एकल्याचें कुटुंब पवित्र कर. आमच्या दर एकल्याचें कुटुंब तुज्यान रिगून तुजें सवें जिवन आमी तोखता तसली फळां दितली गोवाय जावन ह्या मिसा भेटीन आमकां कृपा मागुया. प्रितीच्या भयणी भावना, आतां
आज आयकल्ल्या देवाच्या उतराच्या उजवाडात आमचे जिवीत भाग्योन आनाचे देखीक जेजूच्या आयच्या काळार गोबाय जाता तसले करूंक आमी वावरूंक काय आमची मागणी ह्या वेळार खालतिकायेक आमी पवित्रित्वे मुखार आमी दवरुया. वर्तमान हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. कोवीड चवथेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचे दिसा मनांत दवरून आपल्या जिविताचे देखींतल्यान शुभवर्तमानाचें अकोण गोवाय जावन तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयतां. सरकारी वडिलांनी एकामेका सोबे शांती वस्ता दुसऱ्यो सवलत्यो घडून हाडून आनी पोरजे मोदें एकवट सांबाळून कसलीच अंतोर वेगळचार करिनासतना आपले पोरजेची ताणें सेवा करून तांकां बापाची कृपा मागुया. ते दिसकोटी देव मंदिरांत आनी घराघरांनी शिकवण दीत आनी जेजूचें शुभ वर्तमान परगटीत रावले. आमी आमच्या बेसा प्रमाणे दिसा दिसकोटी आमच्या चिंतनांनी उतरांनी आनी कोरड्यांनी आमच्या आस्कारीन बागेवन आना भाशेन दुसऱ्यांक देवाचें राज विस्तारपाचें निरादीक गोवाय जावन आमकां पवित्र आत्म्याची स्फूर्ती मागुया. स्वताची साक्षी सगळ्या वर्सांक मेळचे खातीर हें सोतीच्या राजाचें शुभ वर्तमान आख्ख्या संवसारांत परगट जातलें. आमच्या दर एका कुटुंबान देवाच्या उतराक पयलो वेगळो जागो दिवन क्रिस्ती तत्वां मनाचें जिवीत जिवूंक स्वताचे साक्षीदारां जावन आमकां देवाचो आदार मागतना आमच्या कुटुंबाचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. आपले उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली. आयज आख्ख्या संवसारांत कोविड-19 हे पिडेक लागून वायट परिणाम जाला. जायतो लोक ह्या दुयेंसाक सांपडला तर जायतो लोक हे पिडे वरवीं मरून गेला. ही पिडा नकळत करून जायते दोतोर आनी सायंटिस्ट वावुरतात. तर हे पिडेक आड झुजतल्यांक आनी सोंपून गेल्ल्या भावा भयणांक देवाचो आदार आनी शांती बागेवन आनाचे मजती आमी मागुया. ह्या वेळार आमचे हात सोडून दोळे धापून बागेवन आनाचे मजतीन आमची खासगी मागणी पवित्रित्वे मुखार आमी दवरुया. ज्यो अस्तुरेन लग्न जावन भुरग्याच्या देण्याक आशेतात तांकां देवाची कृपेन भुरगें फावो जावंक आमी मागुया. आमची लागशिल्ली पयशिल्ली जावं कोवीड ह्या दुयेंसाक लागून कश्टतात जावं भिरांतेन आसात आपणा पासो मागूंक लायला तांकां आमी बेकोणी मागुया. पिडेस्तांची सेवा करतल्याक देवाची कृपा मागुया. आमची कुटुंबाची मागणी खेरीत भाशेन
परदेसान आसात तांकां देवान राखूंक सांबाळून मागुया. जायती आमची भावां भयणां हे मारिकार पिडीक लागून वावर ना जावन घरां निराशीपण चालतात. तांकांय ही पिडा नकोच जावन बेगीनूच वावर तांकां आमी मागुया. आमच्या भुरग्यांचेर सगळ्या बऱ्या देगणारांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. विटोळी गाणं घेऊया C14. मोगाच्या नामचे बलिदान सर्वपदवीदार देवा बापाक मानता तसलेच जावं मागात. हे तुमच्या नावाने बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नयनातले पवित्र विचारांना सर्वेस्वर मानून घेऊ. देवा आमच्या बाबा दिनवाशी काळजाचे भोगतीक आमी तुका भेटयता ती देणी दयेन स्वीकार कर आनी अब्राहमाक आनी ताचे संस्थीक वासायलोल्या तुज्या स्वर्गीच्या दायजान आमकां वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्वराक सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्वपदवेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वदाय जेजू क्रिस्ताच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो हो कायदो हो निधीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ सगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजवून दोरेका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सफळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सरगणेचो फळ आमकां लागच्या तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भोगता सांगाती निरंतरी संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. Lord
पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशें कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांत दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांत दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यान सासणीक वराडाचें हें रगत पातकाचें भोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वाडटलें हे म्हज्या उगडासाक करात आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सरमणची काल सुद्दां समर्पिता तुजे मुखार आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप आमच्या गौंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडवी पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्ता तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्ताची आमच्या अलावलेच्या दर एका फिरगोसकाराची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां बरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्योन सुसे भाग्योन धर्मदुता भाग्योन जुसेवास भाग्योन आना आमची आस्तारीन आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोदी तांच्या संगताची महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ताक तुज्या पुता वरवीं भाग्योंत आनाचे देखीन मागण्यांतल्या जावं देवाचे उतर वाचून देव जाणवाय आमी आपणावून क्रिस्ती शेगुणाक आमी म्हत्व दिवंक जेजूक चिकटून रावून
सुभाग फळां दिवंक आनी ह्या दिसांनी जेन्ना पॅन्डेमिकाक लागून आमची भावां भयणां कश्टलता तेन्ना आमचो सगळो आदार गरजेवंता वासावून जेजून शिकयलोलें प्रार्थन सगळीं आमी खालतिकायेन आमी उचालया. आमच्या बाबा सुखीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज हांगा येवं, तुजी कशी स्वर्गांत आसा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यां बक्षिता तशी आमची पातळां भोगोस आनी आमकां ताणेक पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवड. सर्वेस्परा सोल वायटांतली किरीत भाशेन कोरोना व्हायरसांतली तूं आमकां सगल्यांक निबाड. दया करून ह्या जिवितांत समज काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्त चेड्याक आमी भरवशान अपरेखता तर आमकां जीवदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक आसवटली पवित्री आनी महिमा तुजी विश्वासाच्या आसना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशीर परमणे तुका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबी आसून एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दियात. हो जावन आसा जेजू जो आयज आमकां भाग्यो आनाची पळवे दिसाक आपूण दाखवालीक चिंतून रावून सुभाग फळां दिवून आमकां तो पुरो करता. ह्या जेजूक आमच्या काळजांत घेवून आयच्या काळार आमी ताचे गोबाय जावंक सोदता ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे तरेचे म्हाका फावना तुजे राजकुमार म्हाका लायकी मेळटली. क्रिस्ताची खूब आनी रगत आमकां सासवाच्या जिविताक सांबाळ. क्रिस्त प्रसादाक गायन घेवया D7. Dio
प्रार्थुया. सर्वेश्वरांच्या देवा, पवित्रान नवजल्म घेऊन आम्ही मनशा तुझी भुरगी जावच्या तुझो सासणीक दाविदाचे कुडीत मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तूं वेळ घेवची हिले आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रोगतान ह्या तुज्या भुरग्याच्या जेवणान आमकां आदादादोशी केली. ह्याच जेवणा वरवीं आनी भाग्योत्थानाचे विनवणेंत आमचे जिवीत दिसान दीस सोदी तुज्या आपणायलोल्या भुरग्याचे जिवीत जावं दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, ह्या वेळार किरीत संदी घेवन डिकन एलरॉय, ब्रदर क्लेगन, शांती निवास आमच्यो सिस्टरी आसात, आमचे कॉफ्रे कमिटीचे वांगडी, PPC वांगडी आनी म्हज्या नांवान सगळ्यांक तुमकां सांत आना आमच्या आस्कारिणीच्या फेस्ताची परबी आमी दिता. आयज आमकां सगळ्यांक अलावलेकरान खुशालकायेचो दीस, कारण आयच्या दिसा जशें आमी आयकून आमचो डिकन सांगतालो आपल्या प्रवचनांत 7 मे 1985 वर्साक आमचे कॉपेल आसलें ताका इगोर्जेचो दर्जो मेळ्ळो. तर आयज आमी सगळीं खुशाल आसा, पूण आमी जाणा पॅन्डेमिकाक लागून आमकां फिजिकली ह्या फेस्ताच्या मिसान वांटो घेवंक मेळूंक ना, पूण ओत्मीक वाटेन आमी सगळीं ह्या मिसान वांटो घेता. आयज जेन्ना आमी जाणा आमची परंपरा, आमच्या ओलावलींचो इतिहास आमकां सांगता ते भाशेन 1753 वर्साक आमच्या ओलावलीन आनी सोर भोंवतणी एक प्लेग आयलो आनी कसल्या वेळार सांत आनाची लोकांक वजूंक लागली आनी ताच्या आश्रयाक लागून आमच्या लोकांक देवान निवारली. आयज जेन्ना आख्खो संवसार हे मारिकार कोविड-19 ह्या दुयेंसाक लागून कश्टवता तेन्ना ह्याच आमच्या आस्कारिणी भाग्योन आना आयज आमी खेरीत भाशेन तिच्या परबे दिसा उलो मारता आनी हें दुयेंस पयस करूंक आनी आमकां सगळ्यांक राखूंक आनी सांबाळूंक आमचे मागणे तिचे वसतीन बाबा पुता आनी आत्म्या मुखार आमी दवरता. प्रितीच्या भयणी भावनो, आमी जाणा सांत आनाचे मजतीन ह्या वर्साक जायत्यो ऑनलायन कार्यावळी आमी घडोवन हाडल्यो. तशेंच आमच्या भुजार आमी आमच्या इगोर्जेचो गरजेचो जावं रुफींग फॉल सिलींग असलो म्हत्वाचो वावर आमी हातांत घेतलोलो आनी सांत आनाच्या पात्रोनीच्या आदारान आमच्या फिरगोसकाराच्या सहकारान इस्टराच्या आदल्या दिसा तो आमी सोंपयलो. देखून आयच्या दिसा पवित्र रित्वेक भाग्योन आना भाग्योन आंकवार मारयेक आमी संतोशान भरून आमी तांकां दिनवासता. आमकां सगळ्यांक खबर आसा जेजू जावन आसा नातू भाग्योन जोगी आनी आनाचो. आयज देवाच्या उतराची मोडणी करून आमचे मदें आसलो डिकन एलरॉय डागामा, नातू फेर्मीन आनी फ्रांसिस्को मार्टिन्स ओलावलींची, पूत बाबरा जे जावन आसा ओलावलींचे लग्न जाला टॉमास डागामा मोयराचो. डिकन एलरॉयान एप्रिलाचे 16 तारखेर प्रधान सेवकाची डिकनाची मागणी घेतली आपल्या आनीक 4 सांगात्यां बरोबर. रायतूरचे सिन्नारींत आमच्या बिस्म साहेबाच्या हातांतल्यान जेन्ना हांवें ताचे लागीं मागलें तो हांगासरलो नातू बुड्डोस फेस्ताच्या दिसा देवाच्या उतराची मोडणी करूंक आनी कसल्या वेळार ताणें खालतीकायेक सगळे उमेदीन आमकां गोंयकार दिलो आनी कांय सोबीत उतरांनी ताणें देवाच्या उतराची मोडणी आमचे मुखार दवरली. देखून आमी ताका दिनवासता.
आनी जेन्ना ह्या दिसांनी तो आपली लागशिल्ली यादनिकी मागणी घेवपाची तयारी करता आसतना देवान ताचेर ताच्या आपोण्याचेर ताच्या कुटुंबाचेर आनी जंयसर तो आकारणी करता तांचेर सगळ्यांचेर सुभान आशिर्वाद घालचो म्हूण आमचे मागणी. प्रितीच्या भयणी भावनो, आयची आमची सेवा दवरपी क्रीत सगळी अर्ताबरी जावन जायत्या जाणांनी आमकां आदार दिला. पयले सुवातेर आमी दिनवासूंक सोदता आमचो ब्रादर क्लेगन तो जावन आसा आमचे ओलावणीचो. न्हूच आयच्या दिसा पूण क्रिस्मसाक, न्यू इयर जावं होली विकाक आनी किरीत भाशेन आयचे परबे दिसा जावं गायनां गावून जावं वाजोवन तेच भाशेन जायते फावटी आमच्या तरणाट्यांक संगीत शिकोवून जायतो भारी तो वावुरता. देखून आयज तांकां आमी सगळ्या ओलावणीकारांच्या नांवान ताका आमी दिनवासता. तेच भाशेन आयज जेन्ना तो कीबोर्ड वाजयता आसतना ताका गायन करून आदार दिला आमचे तरणाटे मारिस्का फेर्नांदीस. ताका आमी दिनवासता. ताचेरूय आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. आयचे दिसा जावं वाचपाक करून जावं दुसरे सेवा दवरपी क्रितीची मागणी करून सुरवातेची उतर आमची भयण हिल्डा डिकोस्टा, देवाचें उतर परगटपी आमचो भाव पॅट्रिक मार्टिन्स, तेच भाशेन भावार्थाची मागणी वाचपी आमची भयण मर्दीन वेदास, तेच भाशेन आमचो साकिस्तांव एंटनी डिमेलो आयच्या दिसाक आमच्या मिसाची जावं आमचें रिकॉर्डिंग करून आदार दितलो आमचो भाव लेस्टर कास्तेलिनो हांकांय आमचे दिनवास आमी पाठयता आनी देवाचो सुभान आशिर्वाद तांचेर आमी मागता. जावं आयज जेन्ना आमी थोडी एकठांय जावन आमचे इगर्जेची साफाय आमी केली, जावं आमचो भाव एंटनी, पॅट्रिक, जेनी, तेच भाशेन आल्तार तयार करून वाज तयार करून आदार दितले डेल्फिना फेर्नांदीस ताकाय आमचो आमी दिनवास आमी पाठयता आनी सांतानाचे मोजोतेर सगळ्यांचेर आमच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. आतां आनी थोड्याच वेळान सांत आनाचो आशिर्वाद आमचेर घेतोच आमी आमचे मासीक आसा ताजी आमी उक्तावणी करतले. तर ते आमी बरे भशेन तातूंत आमी वांटो घेतले. आमची एडिटोरियल टीम आसा तांकांय आमी शाबासकी दितना, जाणी लेख बरयल्यात तांकांय आमी शाबासकी दिता. जशे तरेन डिकना आपल्या प्रवचनान चवथो प्रॅक्टिकल पॉयंट सांगतना आमकां उगडास केला. आयज फेस्ताचे परबेच्या दिसा आमचे CBCI कॅप्टीक बिशप कॉन्फरन्स ऑफ इंडिया आसा तांणी निर्णय घेतला आमच्या आख्ख्या भारतांत आयच्या दिसा आमी उपास आनी मागणे करूं. हो आयचो दीस आमी सारून आनी हाचेर वरवीं जे आमचे पॅन्डेमीक आसा, व्हायरस आसा ताचेर आमी जोत मेळून घेवून आमचे मागणे बाबा मुखार दवरूंक. तेच भाशेन आमचो बाप साहेब आमकां उगडास करता. हो म्हयनो जावन आसा तेरसाचो म्हयनो आनी तो आमकां कितें भाशेन सांगता तेरसाचे मागणे जावन आसा एक पावरफूल वेपन टू फायट अगेन्स्ट पॅन्डेमीक. तर आमी सगळ्या ओलावणीच्या फिल्डोसकारांनी चुकय नासतना तेरसाचे मागणे ह्या दिसांनी सगळीं एकठांय जावन आमी करूं आनी अशे तरेन सायबिमाचे मोजोतीर आमच्या कुटुंबाचेर आख्ख्या संवसाराचेर आमची परदेसांत वावर करतल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. आनीक एक पावट सगळ्यांक कितें भाशेन आमच्या सगळ्या ओलावणीकारांक आमी फेस्ताची परबी दिता. पिडेस्त आसा तांकां आमी जेजूच्या उमळीत रगत आनी घाया वरवीं आमी पेखोणी मागता. ह्या वेळार आमी केलीत आशिर्वाद आमी घेतल्या आमच्यो मानव भागोवन दोरेका मागणे उपरांत आमेन म्हूण आमी जबाब दिवचो. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमच्यो मानव भागोवया. सांत आनाची आयज आमी परब समोरता. ताची मोहिमा आनी संतोष देवा तावनूच येता. तोच देव तुमकां सदांच आपलो आशिर्वाद दिवूं. आमेन. भाग्योन आनाच्या मागण्यान सर वायटांतली तुमी सुटोवन ताची देख घेवन आनी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करून
देवाच्या पेड्याचे चाकरे तुमचे काळीज आणि मोन लागून तुमकां गोठाय मेळू आमेन. स्वर्गीच्या वैभवाक आपली भुरगीं पावली देखून देवाची पवित्र सभा आनंद भरीत आसा. तुम्ही सगळीं आमच्या बापाच्या घरान सासणीक संतोष भोगूंक पावू आमेन. आनी सोद पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवू आनी तुमचे सोबे सदांच आसूं आमेन. भाग्योन आनाचे देखील जेजूचे गोबाय जावं वचून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संतानांचे पासत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या वासरे आमकां फावो जावच्या. सर्वेस्परांच्या पुर्वजांच्या देवा, भाग्यवंतानाक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवयची आवय तूं वेग केली. तिचो आनी आमच्या जोडेकल्याचो पुर्वजांचो मानान आनी मोलान उगडास करून आमी तुका दिनवासताव. तिच्या मागण्यांक आनी देखीक आमचे कुटुंब नाजरेच्या पवित्र कुटुंबा सारकेले करून आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. देवाचो आदर आसूं सदांकाळ आमचेर थाय. ह्या वेळार आमच्या आस्कारिणीचो आशीर्वाद आमच्यो मानव बागोवन आमी घेवया. भाग्योन आनाचे मोजोतीर सोद पदवेदार देवाचो, बापाचो, पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर पडूं आमेन. आमच्या पासून सांत आनाच्या पदवी सुमयार आमचे फिरकोसेचो पाटवीदार फादर लिओ फेर्नांडीस आता वर्साचे मासीक सांत आनाच्या मुळ्यात ॲट द फीट ऑफ सेंट ॲन हाची उक्तावणी करतलो. ह्या वर्साचो बिस्कू साहेबान दिल्लो विशय तुमी म्हजे गोबाय मनाक दवरून पॅन्डेमिकांत कशी आमी जेजूचे गोबाय जावंक पावल्या हाचेर लक्ष दवरून हें मासीक आमी तयार केलां. वाचतल्यांक आमी बरें आवडटा. लेख बरयतल्यांक आनी एडिटोरियल टिमीच्या वांगड्यांक आमी दिनवासतात आनी ह्या मासिकाची आतां आमी उक्तावणी करता. शेवटाक आमी गीत घेवया U23.
आसतलें